आनी कितें कोत्ता तें बरें चिंतून करूंक जाय. बिश्तें पयशे आहा हें आहा म्हूण कितें कितें करून दाखोवन फायदो ना. कोणाक ओड कळोंक जाय तूं कितें कोत्ता तें, आनी तुकाय कळून हांवें कितें केलां तें. बिश्तें केलें आनी दाखयलें आनी ते पयशे मोडले आनी लोकांचे पयशे आयले, तें फायदो ना. तें बरें खरेंच बरें जाता आमचे तें करूंक जाय. आमच्या तरणाट्यांक आमच्या गोंयरान एक बरो संदेश दिला की आयच्या तरणाट्यांनी खालती जावपाची गरज आसा, जाय तें शिकोन घेवपाची गरज आसा आनी शिकोन घेवन आपूण सारको आपल्या पांयांचेर उबो जाल्या उपरांत आपल्या स्वताचें अशें तियात्र ताणें भायर काडपाची गरज आसा. हें जरी तर करीत जाल्यार आदले भाशेन जशे भाशेन ताणें बयराच्या कांताचो ताका जायतो पळय उगडास आसा, तेच भाशेन तुमच्याय तियात्रांतल्या कांताचो आयच्या तरणाट्यांच्या तोंडाचेर ते खेळटले आनी ते जिवे आसतले. हें तियात्रच न्हू, आतां फुटबॉल खेळटा. हांव फुटबॉलूय प्लेयर. म्हाका सिनियर डिविजन कार्ड केलां म्हजें केल्लें. हांव येयला तेन्ना म्हणजे सिनियर डिविजन हांवें कार्ड कोरमोणे क्लबाक. आमी तेन्ना सिनियरांक पडले तेन्ना हांव हिंगा येयलां. म्हणल्यार आतां ते प्लेयर भुरगे चोयल्यार तांकां प्लेयर दिसता, तांकां चोयल्यार म्हाका भिरांत दिसता. ते कोणाक गेम उचोवंक वचना. बरें जिवानी आसूंक जाय, खावंक जाय, जेवंक जाय, धांवंक जाय. पयलो हांव सकाळीं उठून 5 रावंडे मारतालो आमच्या तळ्याक, सकाळीं 5 उठून. आनी ते भायर जोताक वयतालो, जोत बांदतालो हॉलिडेक. हॉलिडे पडल्यो 2 म्हयने आमी जोताक वयताले. म्हणजे करूं आहलें आमची. म्हजो पांय माड काडटलो, हांव माडूय शिकलो. मनीस ना जाल्यार हांव माडाक वयतालो. हय, आपलो जो वावर आसा तो आपणें फुडें व्हरपाची गरज आमी आसा. आमी हें लॉजेन आहलें, आमी केल्लें काम आमच्या घरान कोत्ता तें आमी कोत्ता आनी त्या कामाचेर आमी वयर सरले. आनी तितले आमचे कडेन पयशे ना म्हणून हांव हिंगा येयलां. नाजाल्यार आमी थिंगाच रावल्यार आमचें पोट भरूंक जाता, तें कांय ना. पूण हिंगा येयलां. म्हजी भयणी आहले, भयणांक काजार केले, कितें घर दार नासलें घर काडलां. सगळें आतां बरें आहा. म्हजे 2 जाण भुरगे दोगूय आतां कामाक आसा. आतां हिंगा आसा म्हजें केन्ना सोडून वचूं जाता. बयर इनासीन मोर या तुमकां तुमच्या विचारा पासत काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. असोच तुमचो वावर जाता पासून मुखार व्हर आनी दुसऱ्यांकूय आदार करीत राव. तुका चड देव बरें करूं. हें सगळें आमकां विचारून आनी लोकां मदें दाखोवंक. ह्या वेळार ह्या खिणांत म्हजे बरोबर टोनी गॉन्सल्वीस आसा. वो लंडन शारांतल्यान हांगासर ओमन गांवांत आयला. थोडे दीस फाटीं हो म्हजे बरोबर कुवेटच्या गांवांत आसलेलो. आनीक हेच भाशेन आमच्यांनी एकूच उतरान तुमकां सांगतलो जाल्यार कोंकणीचो एक एम्बेसेडर कसो. जंय कोंकणीच्यो कार्यावळी जातात, जंय कोंकणी प्रोग्राम जातात, थंय तो फाटीं फुडें पळयना. आपले फायनान्शियल पोजिशन, आपले दुडवांक कितलो आपणाक खर्च जातलो, जावं आपणाक कसले त्रास पडटले, हें ताका कांयच पडोन वचना. पूण ज्यो कार्यावळी जातात थंय तो व्हडा उमेदीन आनी उर्बेन मुखार वचत रावता. टोनी बाब, आयच्या ह्या कार्यावळींत तुमकां माये मोगाचो आनी उर्बेवरेचो येवकार. खरेंच टोनी बाब, तुमच्या जे काळजांत हांवें म्हटल्यार एक एम्बेसेडर कसो, एक दूत कसो, कोंकणीचो दूत म्हटल्यार म्हाका दिसता हांव चुकोना. कारण तुजो वावर हांवें लागींच्यान पळयला. सुरवातेकूच तुवें लॉना सारक्याक UK व्हरोन तांकां पयलेच कार्यावळी करूंक तुवें योग दिलो. हय, इन 2003 तारखेर हांवें लॉनाक नॉर्मन, डॉमिनीक, बेन एवंजेलिस शो केल्लो हांवें. मागीर तितूंतल्यान पॅरीस गेले, पोर्चुगलाक गेले, कॅनडा गेले, आमी जायते प्लेसीर गेले आमी. आनी म्हाका आमची कोंकणी भास बरी दिसता म्हाका लायक उलोवंक. आनी म्हाका कोणी आमचे गोंयचे लोक मेळत जाल्यार म्हाका उलोवंक खूब बरें दिसता, आपुरबाय दिसता. आनी हें दिसता की सदांच म्हाका आदलो म्हजो उगडास येता की आमी आसले गोंया, बॉम्बे. तें बरें दिसता आमकां आमचे गोंयचे लोक कोण मेवले उपरांत. पूण हांव तुमच्या लागच्यान जाणा जावंक सोदतालो, जायते फावटी जायत्या जाणांच्या मनान जायते तरेचे दुबाव आसतात. तूं वचत थंय ज्यो कार्यावळी जातात, जावं त्यो गल्फान, जावं त्यो खंयच्याय गांवांनी, तूं थंय आपलीच कार्यावळ कशी तूं धांव मारता. हाचे फाटलें कारण कितें? हे आमचे तियात्र कोत्ता, म्युजिकल शो कोत्ता, म्हाका पळोवंक बरें दिसता. दुसरे गांवचे लोक मस्कत जावं, दुबय जावं, कुवेट जावं, बारीन जावं, हिंचोरी जावं, म्हाका आमचे लोक पळोवंक जाय ते गांवांत ते केहे कोत्ता म्हूण आनी कितें कोत्ता म्हूण. पूण हो इंडिविज्युअल शो जावलो, हे क्लबान करूंक ना दिसता. गोवन्स क्लब ऑफ मस्कत हे इंडिविज्युअल कोणें केल्लो.
तर बरो जालो शो आनी आय एप्रिशिएट थँक्स कोणें केलो ताका खरेंच बरें दिसलें आनीक तुजो जो वावर कोंकणीचो आसा तो असोच मुखार व्हरत राव आमी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटात तुमकां देव बरें करूं. महाजन कॉन्टिनेंटल हॉटेलाच्या मुखेल कावंटराचेर आमचो भाव एरन हांगासर काम करता. खूब बरें दिसता एक गोंयकार भाव आनीक ह्या गोंयकार भावान आमच्यो जायत्यो कार्यावळी पळयल्यात. तर एरन माणकामती कार्यावळींतल्यान लोकांक कितें मेळटा? आमकां जायते आमचे तियात्रिस्ट भावाचे लायफाचेर सगळें आमकां कळोन येता. तांचे सगळे बॅकग्रावंड कितें कितें आसा, तांणी खंयच्या खंयच्या तियात्रांनी पिक्चरांनी काम केलां तें सगळें आमकां दिसती पडटा. एरन बाबा हांव जाणा गोंयांत आसलेल्या दर एका गोंयकाराक माय भाशेचो कोंकणीचो तियात्रांचो मोग आसताच. हय, गोंयकार म्हटलो काय ना ताच्या वोंटांचेर कांतारां खेळटात. म्हणटच तुज्या लक्षान एक कांताराच्यो 4 वळी. मीरा मीरा ओ म्हज्या मीरा, मेवता म्हूण सांगलेलें म्हापसा शुक्रारा, आतां वरां जावन गेलीं गोबारा, खूंय पावलें ओ म्हज्या मीरा. खरेंच हेंच गोंयकारपण, हीच गोंयकारांची खुशालकाय. आनीक जेन्ना आमचे 2-3 गोंयकार मेवतात तेन्ना ते सांगातान आपल्या रुमांत बसतात आनी हीं असलीं कांतारां म्हणून आपलो वेळ सादतात. आनी हातूंतल्यानूच सुखा दुखांतल्यान जे त्रासांतल्यान आपली खुशालकाय परगट करतात आनी दुसऱ्या दिसाची तयारी करतात. महाजन कॉन्टिनेंटल हॉटेलाचो तो फायनान्स मॅनेजर आंद्रे वेगस तुमकां मागीर म्हाका येवकार. तसो तुमकांय येवकार. आंद्रे बाब, जायते फावटी हांव तुमकां पळयतां आनीक फाटल्या दिसा हांव हांगासर आसलो तेन्ना हांवें तुका पळयलां. जेन्ना जेन्ना गोंयकार भाव येतात तेन्ना तूं काळजा मनांतल्यान खुशाल जाता. तुमचे हॉटेलांत जायत्यो कोंकणी मनशांच्यो मिटिंगो जातात, जायत्यो कार्यावळी हांगासून तयार जातात आनी त्यो ग्रावंडार वेतात जावं त्या हॉलांनी वेतात आनी थंय त्यो फुलतात. तुजें हाचेर नदर कशी आसता? सांगचें म्हटल्यार पयलें प्रुडंट ह्या विडियोक हांव थँकफूल, कित्याक आज म्हाका प्रिविलेज मेवली 1-2 उतरां म्हजी सांगपाक समजतांच्या फुड्यान. ह्या पड्डेसांत आमी आसात आनी खरेंच ह्या पड्डेसांत केन्नाच कोंकणी ड्रामा जाता, फुटबॉल जाता, गोवन कल्चरल जायतेच प्रोग्राम जाता, जायतें खुशालपण आमकां दिसता. कित्याक जायते गोंयकार आमी एकठांय मेवतात, एकामेकाचो मोग आमी आयल्यान पळयतात. एक संदी अशी आमकां मेवता एकामेकाक जाणा जावपाक. कित्याक ह्या पड्डेसान गांवांत आमी एक गोंयकार मेवतकूच आमकां एक सारकी उमेद भोगता. हांव हॉटेलांत काम करतां. ह्या हॉटेलांत जाल्लीं म्हाका 4 वर्सां. तर 4 वर्सांनी इंके कितें गोंयकाराचें जालें जाल्यार म्हाका एकदम उमेद भोगता. कित्याक ते उमेदीन हांव येतां, सगल्या गोंयकाराक येवकार दितां आनी तेंचें फंक्शन जाय आसोर हांव तेंचे हांगा रावतां. कित्याक त्योच एक मोग असो आमकां ह्या पड्डेसान गांवांत आमकां मेवता. तेजे बरोबर आनी कितें आहा आमकां. गोंयांत तशेंच गेले म्हणटकूच थोडे दीस सुटी रावले म्हणटकूच परत आमी हांगा येता. आमी बस होच मोग सदांच काल उरूं हे गोंयकाराच्या काळजांनी. आनी तशेंच जायतेच प्रोग्राम जशे आर्टिस्ट आहात गोंयांत जायतेच, ते ह्या पड्डेसान येवन आमकां दादोशी करूं. कित्याक आमकां सिरियसीचे बरोबर आनी एंटरटेनमेंट कितें, फकत एक तियात्र जालो जाल्यार आमी सगळे उमेदीन त्या तियात्राक वयतात आनी खुशालबुरीत जावन परत घरा येतात. बस हेंच आमचें मागणें, ही म्हजी धाकलोसो संदेश सगल्या आर्टिस्टांक की ह्या पड्डेसान आसलेल्या गोंयकार भावांक असो तुमचो सहकार दिवचो आनी मोग दिवन आमकां खुशाल करचें, इतलेंच हांव मागतां. खरेंच आंद्रे बाब, तुज्या काळजांतल्यान जे विचार भायर आयल्यात, हे विचार तियात्रिस्ट बाबांनी फुडें व्हरपाची गरज आसा. परदेसांत काम करतल्या दर एका गोंयकाराचे विचार काळजांत दवरपाची गरज आसा. हांव समजता आमचे तियात्रिस्ट भाव हें सगळें समजून घेतले म्हणून. आनीक मागता देवान तुज्या कामांचेर, देवान तुज्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं आनी ह्या परदेसांत तुवें बरे भाशेन तुजी नोकरी करूं. देव बरें करूं. देव बरें करूं. तुकाय म्हणटा, कित्याक आज म्हाका संदी मेवली. कित्याक आज प्रुडंट ऑडियोचेर म्हाका विजलाचेर उलोवपाक चडांत चड तुका
हांव आतां प्रुडंट मिडियाचे वयर उलयतां. मनसा मोटी ही कारावळ तांच्यांनी कोंकणी मोगी भाशा केला तांच्यांनी वो वावर आनी प्रमोद बाब आसारी हे भावन ही आतां हो चॅनल तांणी चालू केला आनी हितून जायते संवसाराक लोक प्रुडंट मिडिया पळयता. एंड वन ऑफ द टॉप मोस्ट नंबर वन वी कॅन से दॅट प्रुडंट मिडिया वॉज इन यूट्यूब फॉर अस. आनी आमी हो चॅनल सगळे आमी पळयता, एक न्यूज आमी पळयता. सगळे माणसा मोदीचे हे आमी प्रोग्राम चलता जावं दुबय शहराचे गोंयचे. आनी इतले केले तांच्यांनी, तितलो बरो वाव तांच्यांनी केला आनी केन्ना ते अपलोड कोन्ना. हांव टियानंद बापाक हांव ताका सोटायता कित्याक जावंक हे ती हॉलिडे येयली, हे हॉलिडे येयली तो म्हाका एक्सक्यूज दिवन तो सांगतलो हांव येन्ना जातलें फाल्यां जातलें. तशेंच हांव मागतां जस्ट इमॅजीन बरें हांव एवरी मंडे तो अपलोड करता ते युट्यूबाचेर हांव तो पळयतां. आनी हांव तशेंच परेश बाब हाका हांव केन्ना तो अपलोड जायना तर हांव ताका फेसबुकाचेर हांव तेजे इनबॉक्सान ताका मॅसेज घालता कित्याक जालां, कितें जालें. आनी तशेंच एक पार्ट परब बाब केन्ना सुटयेर वेता तेन्ना आमकां आमची तकली आमकां टेंशनान आसता आनी ताज्या प्रोग्रामा वरवीं आमी शांत जाता, खुशालकाय जाता, आमचें टेंशन पयस जाता. आमी हांगा कोर्स करता, क्लास करता, ऑर्डांचे ऑर्डर आमी हांगा काम करता. हे असले प्रोग्राम पळोवन प्रुडंट मिडियाचे प्रोग्राम पळोवन आमकां जायती खुशालकाय भोगता. म्हजी परबी तांकां एक प्रुडंट मिडियाच्या वांगड्यांक म्हजे बरोबर म्हजो इश्ट स्टिफन फर्नांडीस आसा. इलेक्ट्रॉनीक मिडियांतल्यान म्हणजे फेसबुकांतल्यान ताचो जायतो पोरजोळ आमकां पळोवंक मेवता. समाजान जें कितें बरें वायट जाता ताचेर तो आपलो उजवाड घालपाचो आपले भाशेन प्रयत्न करता. पूण थोडे भोव लोक ताचो फायदो घेतात, हातूंत कांयच परवा ना. तो आपलो वावर मुखार वता आसतनाच ताका खरी कलाकाराची वळख आसा. कलाकाराचे गूण ताका वळखुपाची ताकद आसा. कलाकाराक कितें रेस्पेद दिवंक जाय तो जाणा. ज्या मनशाक रेस्पेद दिवंक जाय ताचो तो कसोच फाट सोडिना. ताका रेस्पेद, ताका मान, ताका भोवमान दिल्या उपरांतूच तो थंयचो कुशीक सोदता. त्या आदीं तो कसोच फाटी सरना, एक चिकटोन रावता. स्टिफन बाब, आयच्या ह्या खुशालकायेच्या दिसाक हांव तुमकां चड आनीक चड ह्या प्रुडंट मिडियांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या ओमानच्या शारांत येता आसतना जितली भासाभास आमी केल्या तितली हांवें आनी कोणाच्याच लागीं करूंक ना. कारण ताच्याच उद्देशी आयज ह्या सगळ्यां बरोबर म्हाका भासाभास करूंक योग मेवला. आनी हाचो जर सुत्रधार म्हणटलो जाल्यार स्टिफन फर्नांडीस. काळजाचे खोलायकतान आनीक आमच्या ह्या प्रुडंट मिडियांतल्यान हांव तुमकां चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयची ही माणका मोतयां कार्यावळ ताच्या सांगाता हांगाच सोंपयता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. देव बरें करूं.